नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान विश्वास के विकास के जनकल्याण के ह्या कल्पनेचेर आधारीत 12 वर्सांच्या शासनाचेर भर दिवपी 3 दिसांचें प्रदर्शन घडोवन हाडलां. हे प्रदर्शन 16 ते 18 जून मेरेन पणजी, म्हापशा, मडगांव आनी कुडचडे बस स्टँडा सयत मुखेल भौशीक सुवातींनी जाता. नरेंद्र मोदी हांचो प्रधानमंत्री म्हणून 12 वर्सांचो काळ हो भारताच्या प्रगतीचो कार्यकाळ जावन आसा. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या संकल्पनेत सध्या भाजपा सरकार काम करता. भारतांतल्या जायत्या गरीब लोकांक गरिबी रेशेवयर हाडपाचो यत्न करता अशें उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी म्हळें. नरेंद्र मोदी हांणी 12 वर्सांच्या देशाच्या उदरगती खातीर केल्ल्या वावराचें हें प्रदर्शन रिपोर्ट कार्ड अशें भाजपा अध्यक्ष दामोदर नायक हांणी सांगलें. भारतीय जनता पार्टीचे 12 वर्सांच्या सरकारांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशाची सर्वांगीण उदरगत जाल्या. ह्या 12 वर्सांच्या काळात नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याणा सयत साधन सुविधा उदरगत आनी मनीसबळ उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना म्हळें. सरकारी येवजण्यां विशीं जनजागृती करप तशेंच भाजपाच्या कामाचो नियाळ सर्वसामान्य नागरिकां मेरेन कळपा खातीर ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन केलां अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. 12 वर्षाच्या कार्यकाळात आम्ही नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण या 4 पिलराचेर हे सरकार चलता. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट या 2 तत्वांचेर आम्ही डेव्हलपमेंट करीत आसा आणि हे सगळे करता असताना हे पब्लिकाक कळप खूप गरजेचे आसा आणि म्हणूनच अशा पद्धतीची एक्झिबिशन म्हापसा बस स्टँड आसतले, पणजे बस स्टँड आसतले, मडगांव बस स्टँड आसतले आणि कुडचड्या बस स्टँड आसतले. या बस स्टँडाचेर आयज एक्झिबिशन लायल्या. 21 जूनाक जावपी आंतरराष्ट्रीय योगा दिसाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्र्याच्या अध्यक्षते खाला खेळां आनी युवा वेव्हार खातें तशेंच राज्यांतल्या योग शिकोवपी संस्थांची खासा बसका जाली. 21 जूनाक आयतार आशिल्ल्या कारणान सरकारी कर्मचारी, शिक्षक तशेंच विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेवप बंधनकारक आसा. गोंयांत 2 लाखां परस चड जाण योगा दिसाच्या कार्यावळींत वांटो घेतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. रक्तदाब, गोडे मूत ह्या सारक्या दुयेंसां सावन रक्षण करपा खातीर सगळ्या गोंयकारांनी योगा दिसाच्या कार्यावळींत वांटो घेवन दर दिसा योगा करपाक जाय अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. फीट इंडिया सयत फीट गोवा करपाची मोख योग कार्यावळीच्या फाटभुंयेर गोंय सरकारान दवरल्या. योगा केल्ल्यान गोडे मुताचें दुयेंस, हाय ब्लड प्रेशर तशेंच हेर दुयेंसांचेर मात करूं येता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. त्या धर्तीचेर ह्या फावटीचो इंटरनॅशनल योगा डेचो कार्यक्रम हो सकाळी 6 वरांचेर सुरवात जातलो. गोंयांतल्या ऑलमोस्ट म्हणजे फाटले फावटी 1000 पेक्षा चड वेळीचे हो कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें. ह्या फावटी बी 1000 पेक्षा चड जाग्याचेर सगळ्या असोसिएशन, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स, डिपार्टमेंट ऑफ आयुष हांकां मेळून हो कार्यक्रम सेलिब्रेट जातलो. ह्या फावटी ह्या संडे आयला त्या खातीर आमी सगळ्या गव्हर्मेंट सर्वंट, टिचर्स आनी भुरग्यांक हो कार्यक्रम अटेंड करपाक कंपल्सरी आसा. मल्लम हांगाचे डॉ. पुण्यमुर्ती नटेशन हे हॉकी खेळाडू, पूण ते एक मुखेल शास्त्रज्ञ, पशुवैजकी क्लिनिकल फार्माकोलॉजिस्ट आनी लोकपशुचिकित्सा फार्माकोलॉजी मळावेले मुखेल तज्ञ. पारंपारीक गिन्यान पद्दतीचो आर्विल्ल्या पशुवैजकीय पद्दती कडेन जोडपाक तांणी 4 दशकां परस चड काळ केल्ल्या अथक यत्नाक लागून हजारांनी शेतकार आनी पशुवैजकीय लोकांक थेट फायदो जाला आनी सूक्ष्म जंतुनाशक प्रतिकार शक्ती विशीं राष्ट्रीय धोरणां तयार करपाकूय मदत जाल्या. हे खातीर तांकां 2026 वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार पद्मश्री फावो जाला. Having an understanding of plant intelligence, Dr. Punyamurthy began using medicinal plants to treat and prevent diseases in animals. Thus, he curated and validated ethno-veterinary, a veterinary care using nature's ingredients. His cures have benefited lakhs of cows and the farmers. He has formulated 5 simple remedies applicable to 34 health conditions of animals. पर्यावरणीय प्रस्न निर्माण करपी पीओपी मुर्तींचो प्रस्न सुटावो करपाच्या हेतान गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळान गोंयांतल्या गणपती मुर्तीकारां खातीर चिकण माती पासून आनी गोमाया पासून पर्यावरणपूरक गणेश मुर्ती तयार करपाक प्रशिक्षण 26 आनी 27 जूनाक झारप कुडाळ हांगा दितले. पयलीं नांव नोंदणी करप्यांक पयलीं ह्या तत्वाचेर गोंयांतल्या फक्त 30 मुर्तीकारांक ह्या प्रशिक्षणांत वांटो घेवपाक मेळटलो. रसद आनी प्रवास खर्च गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळ दितले. काल ऑकलँडांतल्या नॉर्थ हार्बर नॅशनल हॉकी सेंटरांत FIH हॉकी बायलांच्या नेशन्स कप न्यूझीलंड 2026च्या दुसऱ्या पूल ए मॅचींत भारतान जपानाक 2-1 अशें हारयलो.
पणजे वेळच्यान दिल्या म्हायती प्रमाण राज्यांत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. चडांत चड तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 27.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.